सगळें कशें आहाय? गूड मॉर्नींग, हॅव अ नायस डे. सगळ्यांक देवान बायसना बरो. आयचो ब्लॉग आहलो पयर हांव सिटींग येयलो तो व्हिडियो कंटिन्यू करपा. व्हिडियोक चोया, ओके? आनी आतां दाखयता हांगा काम चल्लोता आमी अमाना. सो चोया येता धाकटो व्हिडियो आनी मागीर तो व्हिडियो कंटिन्यू करतलो. पयलो आहा तो पयलींचो, ओके? आनी थिंगासो एंड करतलो. सो सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी कोणागेले बड्डे आहले हॅप्पी बड्डे, आनी काजरा वरस आसल्या हॅप्पी वेडींग एनिवर्सरी. सो स्टार्ट करया, ओके? बाय. फ्रेंड्स, आमी गेले तेगे पयली रेस्टॉरंट फेरी गेले आनी आतां थिंग चाव दी थंय तो आनी बरें आहा. अशें करून चोवपाक बसून सुमोन असो. सो फ्रेंड, आतां बॅटरी मगे डावन जाले, म्हाका काडूं मेळना व्हिडियो. आनी तुम सगळ्यांक मगे व्हिडियो चयताय ते हांव दाखयता. आसा तेंगे रेस्टॉरंटान सगळें आसा कॉफी तेंगेले आनी चाव पाव सगळें मेळटा. सो फ्रेंड्स, तुमी मगे व्हिडियो चोय आनी म्हाका स्कीप करना. आनी म्हाका दाखयता भायर आतां काडूंक जाला. आतां व्हिडियो बरें पळय, आतां दाखयता म्हाका कितें जातलें. कितें ऑर्डर घेया? चाडत ना, आतां वचपाचें. आनी आतां ब्लॉग हिंगासो काबा करता. मागीर थिंग हांव फ्रेंडा दाखयतलो, थंयसो मागीर एंड करता ना जाल्यार हिंगासून एंड करता गेल जाल्यार. ओके, हांव पयलो कंपनी काम करता थंय. आतां हे कंपनी काम करता एज हे पयलो. आरे हातीन हा रे, जायना रे, कितें खातो लाकूड खातो दिसो जाय. फ्रेंड्स, हांव आतां पावले हिंगा कॉफी शॉपाचेर आनी आतां हिंगा सो ब्लॉग काबा करता. आमगे कॉफी चय पिताय फेरी आनी हांव चाव पिता. सो हिंगा सो ब्लॉग काबा करता. हांव टायर्ड जालो रुमा आनी दाखयना. तुका रुमा पावता भरपूर ट्रॅवलींग केलाय. एक वर 40 मिनट ट्रॅवलींग केलें आनी आतां थंयताय रुमा. सो फ्रेंड्स, बाय, फाल मेळ्या. आनी कोणी ब्लॉग आमगे चोयलो जाल्यार लायक, शेयर आनी सबस्क्रायब करता.